जावपा कारण कितें हांव हें तोंड कोण मातो आयज पसून वाट पळयना आसले कोणू मारपा कोणी आजून खबर घेयली ना म्हणटकीर आज म्हाका तें तोंड मारपा खातीर हांव हें येयलो हें चोय हें केश परिस्थिती हो रस्तो गाडी येयली जाल्यार सायडी सरवं मेळना आनी जुवाण येता बी कोण येता तें कळना ते वाटेन वचपा मेळना इशी वचपा मेळना आनी हांवें तुमकां सांगपा आनी गरज ना तुमगे पंच बी आसा पंच कांयच सांगल्यार काम करना पंच हेजे कडेन पयलीं सांगल्लें पूण हे वर्सा हांवें सांगलें ना तेवूय सांगता हांव पूण पंचान काम करपा जाय न्हू हय जाय पूण कोण नाय म्हणटा आतां कितें कोच पडलें हें कोच पडलें ना मागीर हांवें अशें आयकलां की ह्या रस्त्यार मुखाल्यान गाडी येता दुसरी गाडी वयतना एक्सिडेंट जाता म्हण आनी जावपाचें न्हू तें चोयलें जाल्यार परिस्थिती बिगड कितली आसता चोयलें ना तें दोनूय रस्ते ते सोनपात्री वाड्यार 2 रस्ते आसाय दोनूय रस्त्यां परिस्थिती इश्ट जाल्या आतां हें थोड्या कोण इल्ले पाट मारले आसतले पूण अशी जालां सगळें तोंड त्या तोंडाकूय लागून आमगे चड प्रॉब्लेम ती जाता तितली बेगीन मारची हय जाता तितली बेगीन मारपा लागून नाजाल्यार हांव न्यूज करपा न्हू दुसरी म्हणल्यार कोण ना जाल्यार मागीर आमी चोयची पडना हांव मागीर शाबी हाडटा शाबीगे तेगे मेसना पेट्रोल घालता आनी मागीर मारूं लायता त्या तो कोण ना जाल्यार म्हणून चड कोण करची म्हणून मागीर इतली मागणी आसा नमस्कार आमी कुडचडे मतदारसंघाच्या सोनफातर हांगा आसा सोनफातर जर पळय जाल्यार आतां सगळी माय जी आसा जाणटी आसली ती हांगा येयल्ली आसा कारण कशें आसा की हांगची जी पंचायत आसा ह्या पंचायती पंच जो आसा निवडून दिता तो पंचायत निवडून दिता फक्त हांगा पंचायतीक बसपाक न्हू की हांगची लोकांची कामां आयकपाक आतां हो रोड जो आसा हो मेन रोड आसा ह्या दोनी सायडीच्यान रोड सोनफातर आसा दोनी रोड आमी सर्वेक्षण केलें पाणी केलें तेन्ना कळ्ळां की हांगा दोनी सायडीच्यान झाडां जीं वाडलीं आसा ती डेंजर झाडां आसा कारण हांगा जर एक गाडी येता आनी ऑपोजीट सायडीन जर गाडी येता जाल्यार ती गाडी हांगा एक्सिडेंट जाता हेजे पयलींय जालें आनी एक सांगलें तेंच्यांनी मुद्दम की हांगा जिवाणी जी आसा ती जिवाणी भोंवता कारण गटार आसल्या कारणान गटारांतल्यान उदक देंवता आनी ती हांगा खंय तरी उदक स्टॉक जाता आनी ती जिवाणी तितूंत येता रातचेर जी सरपटणारी जिवाणी ती रस्त्यार भोंवता म्हणटनी डेंजर हें सगळें जाल्लें आसा तेंच्यांनी इतलें सांगलें आसा जर पंच करना ऑथॉरिटी जर करना जाल्यार आमकां स्वता काम करचें पडटलें आनी पेट्रोल घालून वचना आमी तें काम करून घेता म्हण ही लज जावची पयलीं पंचान हांगा अवश्य हांगा जाता तितले बेगीन ह्या 2 दिसां भितर एक टोटल क्लियर करून दिवचें पंचान हांगा जाता तितले बेगीन लक्ष घालचें जी सरपंच आसा जी कविता देसाय आसा तेणी सुद्दां हांगा पंचायतीक ऑर्डर दिवची किंवा तेंचो जो फंड्स आसा तो यूज करचो आनी झाडां टोटल मारून हे रस्तो आसा तो लोकां खातीर सुरळीत करचो ही लोकांची मागणी आसा तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर The Voice for Goy.